आमच्या सकयली गेट ओपन जाल्लेली आसली, लॉक तोडून उडयला आनी फर्स्ट फ्लोरार आयले इन्शुरन्स ऑफीस आनी आमचें जय बक्षीचें ऑफीस. दार फुल्ली कितें तरी रॉड बी कितें तरी घालून अशें घालून तेंच्यांनी ओपन केलें आनी भितरले आमचे सगळ्यांचे जे स्टाफ आहा तेंचे सगळ्यांचे ड्रॉवर ओपन करून सगळें सामान सगळें अस्ताव्यस्त उडयल्लें आनी कॅश आमची चड नासताली, पूण आमी आतां शिप आसात म्हणून थोडी कॅश काडून दवरलेली, अबावट 42,000, 41,000 टू 42,000 तरी आतां एकावंट चालू आसा ताचो, तितले कॅश आमची व्हेली आनी बाकी सगळे ड्रॉवर ओपन करून सगळें सामान तेंच्यांनी अस्ताव्यस्त उडयलें. म्हणजे ते मेन कितें तरी आनी आमचें कित्याक बाकीचें कित्याक व्हॅल्युएबल अशें कंप्युटर बी तशें कांय हँडल करूंक ना, हात लावंक जेन्ना जायना फुडें आमच्या जो डेली आमचो जो ज्युनियर क्लार्क आहा तो ओपन ऑफीस करता, तेणी हें पळयना फुडें आमकां फोन करून सांगलो. आमी रश केले हांगा अरावंड 8:30 सुमार आमी हांगा येयले आनी तेज्या उपरांत आमी पुलिसेक सांगलें. पुलीस एडवान्स येयली आनी पुलिसाचें इन्वेस्टिगेशन सगळें चालू आसा.